आमी हांगासर जमल्यात क्रिस्त येण्याच्या तिसऱ्या आयताराक. आयज हे फुडें रोंग पळयलो आसलो दुसरो वेगळोच रोंग. पयले फावट म्हाका घालूंक संदी मेवल्या. तो रोंग कितें खुणायता काय? एके म्हणल्यार आमी जेजू क्रिस्तान आमची कुशालकाय दाखोवंक. आनी हो क्रिस्त येवनाचो आयतार जावन आसा गांवते ते संडे, म्हणल्यार टू रिजॉयस. देव आमचे भितर जियेता म्हणून आमी उल्हासूंक. खरीत भाशेन पयले वाचपान आमी आयकता झेफनाय प्रवादीच्या पुस्तकांतले. आदी प्रवादी सगळे बाकणार लोकांक शिडकायता बरें जिवीत जियात म्हणून. हो बाकणार आतां तसलें तांकां म्हणटालो, पूण उदीक करून तो आयज आपल्या लोकांक म्हणटा उल्हासात, कित्याक सर्वेस्पूर तुमचे मोदेकात आहा. ही उल्हासनी खोरी देवाची. दुसरे सुवातेर तो सांगता देव तुमकां लागून उल्हासता. आमी केन्ना देवाक उल्हासता तें पळयलां काय? बडे गोट्यान बिश्टी धाकटी स्मायल, फोटराचेर चित्राचेर धाकटी स्मायल पळयल्यार. पूण देव खरेपणी आपल्या काळजांत तावन उल्हासता. म्हणून तो तांकांय म्हणटा तुमच्या पुराय काळजांनी तुमी देव तुमचे मोदेकात आसा, तुमकां लागून तो उल्हासता म्हणून उल्हासा तो तांकां सांगता. आयज दुसरे वाचपान आमी आयकलो भाग्यवन पावलू फिलिपकारांक बरयता ते चिटयेन. तो कितें म्हणटा भाग्यवन पावल केन्ना आतां हुंयसर आहा जाणा तुमी, तो बोणकोणीत आसा. बोणकोणीन आसतना तो चीट बरयता आनी लोकांक म्हणटा म्हजे भाव भयणी उल्हासात, सर्वेस्पुरान तुमी उल्हासात. रिजॉयस इन द लॉर्ड ऑलवेज एंड अगेन आय से टू यू रिजॉयस. परत म्हणटा तुमी उल्हासात म्हणून. 2 दिसा दिसपटी जिवितान आमी जाणाव जल्माक आयलेल्यान आतां पर्यान सदांच खुशालकायेचे संदी आमच्या जिवितान नाच. दुखी आहात, कोण लागींचो मरोन गेल्लो आहा, कोस त्रास पडल्यात, पूण सगल्या ह्या आमच्या जिविताच्या वेळान एकलोच आमच्या सांगाता रावला तो म्हणल्यार जेजू क्रिस्तूच. आनी हो जेजू क्रिस्त आमकां सांगात दिवंक सदांच तयार. संवसार सुरवातेक हाडच्याय पयलीं तो आसलो, आतांय आहा, फुडें आसतलो. ही ताची भासावणी आमकां चड एकल्याक हांगासरची भावार्थी आमी जमलेली आहा. आयज मिसाचो विशय वचात माखलोल्याक घेवंक कुशालकायेन तुमी दुसऱ्या आदाराक पावात ओ परगोटात. आतां माखलोलो कोण काय? आमी जाणा जेजू क्रिस्ताकूय देवान माखलोलो. कोणा पासत माखला तो? आमच्या पासत ताणें ताका माखला. आतां ह्या माखलेल्याची तयारी पयलीं करूंक कोण येता आनी तुमी दुसऱ्यांक पावात. 2 वसुंला येता, तुमी कितें करचें काय? आहा तेंच घे, तेच्या वोन चड ओदीक घेयनाका. आनी निमाणे कडेन शिपाय येता, तुमी कोणाक बोगलाण घालनात, त्रास दिवं नाकात, बरे भाशेन जबाबदारी सांबाळा. आमी हांगासर येयल्यात जे जेजू क्रिस्ताक माखलोल्याक आमचें जिवीत भेटोवंक. हांव कितें देवा पासत दिवंक तयार आहा काय? देवान आपलें आख्खें जिवीत दिलें. देवान आपल्या अपुरबायाचो पूत आमचे पासत दिलो. ह्या माखलोल्या पुताक, माखलोल्या आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक हांव कितें दिवंक तयार आहा काय? दुसरें म्हणल्यार आमी चिंतली म्हज्यान आनी कितें दिवंक जाता, म्हजे लागीं कितें आहा? हो लोक बरे भाशेन जुवांव बाबतिसा जातात, आमी कितें करचें? घोडये आई मिसाक आमी हांगासर येयल्या आसतली, आमी म्हण कितें करचें? ना, पयले सुवातेर आमकां सगल्यांक जेजू क्रिस्तान हें जिवीत फावो केलां. दुसरें म्हणल्यार हांवें उल्हासूंक जाय. सदांच आंबट तोंड घेवन फायद ना. हांवें उल्हासूंक जाय कित्याक हो जेजू क्रिस्त म्हाज्या पासत जियेता आनी म्हाका ह्या वेळार जिवन आहा जाल्यार ताचेच वरवीं, ताची कृपा वरवीं हांव जियो आहा म्हूण हांवें सजमून घेवंक जाय, मानून घेवंक जाय. मानून घेना जाल्यार ती कृपा मागुया. मोगाच्या भाव भयणीनो, ही कृपा मागुया आमचे पासत की जेजू क्रिस्त आमचो खरीपणी आमच्या काळजाचो उल्हास जावल्यार पुरो म्हूण. जायते फावट आमी संवसारी वस्तू फाटीं धांवतात. खूंय कुशालकाय मेवता थिंगा धांवतात. कुशालकायेचें शॉप पासून घातल्यार सगलो लोक थिंगा वयतलो, बाबा कुशालकाय म्हाका दी म्हणून. पूण ही खरी कुशालकाय आमी नियाळ्ळ्या आसतली कितलींच वर्सां मिसाक येवन कोणें भास करून. ही खरी कुशालकाय खंय मेवता काय? जेजू क्रिस्तान. आनी निमाणे कडेन आमी जाणाव भाग्यवन फ्रांसीस शावियर हुंयसान येयलो म्हूण जाणा. तुमी कोण स्पेन बी पावले आसतली, आतां बरें फास्ट पावतात. आदल्या काळार
इतली 13 म्हयने जर्नी करून हांगासर कित्याक म्हूण कित्याक ताच्या काळजान जेजूची खोरी कुशालकाय आसल्याच आसतली न्हय. ती खोरी कुशालकाय दुसऱ्यांक वांटूंक. केन्ना आमी कुशालकाय वांटल्या हो काय आमी जायते कोस त्रास कोणें नांव पिड्यार करूंक वांटतात. कुशालकाय वांटूंक कितलो आमी उर्बेभोनपणी वावरल्यात काय म्हूण विचारुया. हो जेजू क्रिस्त कित्याक संवसारांत आयलो. ती कुशालकाय म्हाज्या जिवितांत देवान म्हाज्या काळजान घातला. हांव म्हाज्या लोकां पासत भावतलो, बरे भाशेन भावतलो. लोक म्हाका रिजेक्ट करूंक कितेंय करूंक पूण हांव कुशालकायेन लोकां पासत भावतलो. आमी सगळीं मागलोलीं, आमी पाद्री आल्त्रार माद्री, पूण आमकां सगल्यांक मागलोलीं आहा. म्हणजे कित्याक मागलोली कशीक म्हणून येता कित्याक देवानूच आमकां आपलें जिवीत आमकां दिलां. तेंच जावन आसा व्हडल्यांतली व्हडली मागणी. हें मागलीपण जें म्हाका मेळ्ळां हांव आतां तें घेवन कितें करतलो काय. कितें करतलो तें म्हणल्यार हांव जबाबदारेन जेजूची खुशी म्हाका जी मेवल्या, म्हाका जी मेळटली ह्या मिसाच्या बुल्लनान हांव ती वांटूंक तयार जातलो. थोडेंच उदारपणान आमच्यान दुसऱ्यांक जायतेंच बरेंपण करूं येता. कोणा पासून मागूंक जाता, कोणाक कितें पयशांचो आदार दिवं येता, जायतेंच करूंक जाता. कितें म्हूण करूंक जायना. नाय जाल्यार आमच्या दुसऱ्या पासून मागूंकूय जाता म्हूण आयज संदी. आयज ह्या मिसान मागुया ही देवाची खोरी कुशालकाय आमचे पासून सदांच उरूं. आमी घोडी ती सांडल्या आसतली, खूंय शेणले आसतले, पूण हो जेजू आमकां सोदूंक भोंवता. जेजू खुशाल जालो जेन्ना पातकी लोक ताचे सोरवीं आयलो. आमी पातकी दर दिसा चुकतात, पूण हो आमचो देव चुकोना आमचो मोग करिनासतना करीत रावता. तर ही कुशालकाय आमकां सगल्यांक मेळो म्हणून आनी ही कुशालकाय आमच्या काळजान आमच्या मनान उरूं आनी आमी दुसऱ्यांकूय वांटो म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदानान आमकां मागुया.